constant complaints and pleas of Mapsa vendors and locals for nearly 2 years, the request for the establishment of a ladies' toilet at Mapsa Market was finally heard. The foundation stone of much awaited ladies' toilet was laid on Tuesday morning at Mapsa. This project will be completed within 3 months under CSR, said MMC chairperson Priya Mishal. आमच्या म्हापसा मार्केटान जी आमची म्हापसा कावन्सिलाची जी टॉयलेट आसली तेज्या आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. ती आमी पळयता की लास्ट 2-3 वर्सां जाली ही टॉयलेट अशीच बंद आसली आनी ती यूज करूंक मेळनासली शॉपकिपरांक तशें वेंडरांक तशेंच लोकांक. पण आयज तिजें आमी फावंडेशन स्टोन घालून आयज तें काम स्टार्ट जातलें आनी आमी तांकां एक पिरियड दिला की विदीन त्या पिरियड तुमी ती आमकां रेडी करून दिया म्हणून आनी अंडर CSR ती जातली. आणि हांव लोकां कडेन अपील करूंक सोदता की जे काम आसतना त्या लोकांनी हांगासर तेंच्यांनी ताका सपोर्ट करचो. प्रत्येकान आपले काळजी घेवची जे टायमार काम चालू आसा तेन्ना आनी कॉपरेट करचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता. आनी हांगासर प्रत्येक लोकांचे हांगासर म्हणजे मार्केट असोसिएशनाचे आमकां सदांच येताले इश्यूज की हो मेन प्रॉब्लम आसा तांकां मार्केटान जी टॉयलेटी ना म्हणून. पण आयज ताजो आमी तोडगो लायिल्लो आसा आनी रोखडेंच काम जातलें आनी लोकांक बरी तरी सवय मेळटली अशें म्हाका दिसता. किशेंच वर्सां गेली मागणी आसली आमची जी मिटींग जाताल्यो म्युनिसिपालिटी म्हणटा प्रत्येक मिटींगेक गोवा टॉयलेटीचो इश्यू आसतालो. आमचे कितें हांगासले जे वेपारी आसात ताका खूब त्रास जाताले. स्पेशली लेडीज जे कर्मचारी आनी जे महिला येतात माझ्या तांकां टॉयलेट नासले कारणान खूब त्रास जाताले. आनी आमी सदांच हो विशय लावन धरलेलो. पण फायनली म्युनिसिपालिटी डिसिजन घेतला की हो टॉयलेट परत एकदा मोडून परत रिकन्स्ट्रक्ट करचो. ते लोकांची बरी सोय जातली. म्युनिसिपालिटी केन्ना जे बरें काम करतले पळय तेन्ना व्यापारी संघटना सदांच तांकां सहकार्य करतली आनी जे बरें काम करतले तेन्ना आमी सदांच तांकां एप्रिशिएट करतली. कितें हांगा आयज एक टॉयलेटाचें उद्घाटन जाता ते बरेच वर्सां जाली. हांगासर एक समस्या आसली की टॉयलेट नासलो ह्या सायडीक. 2 टॉयलेट आहा ते एक फिश मार्केटान आसा, एक मडकेच्या बाजारान आसा आनी हे सायडीक जे लोकांक आसा तांकां हांगासर टॉयलेट नासलो. हांगा हे सायडीक जे लोक आसा तांकां त्रास जातालो. ताका लागून आमी बरी ती 2-3 वर्सां बरी खटपट केल्ली हो टॉयलेट जावचो म्हणून. आनी आयज ताका आमकां यश मेळ्ळां. ताका टॅक्निकल प्रॉब्लम आसले मातशे सिवेज प्रॉब्लम म्हणजे टँक मारपाचे ते सगळे हे करून आमी आयज हो अंडर CSR बापू एनवायरमेंट सर्विसीस हाका हो आमी दिल्लो आसा. ते 3 म्हयन्या भितर हो कंप्लीट करून आमच्या ताब्यात दिता म्हटलां. आनी